You are watching Goa TV 24. हे काम चालू आसा जाल्यार भितर जर पळोवपाक गेल्यार फक्त दोनूच लेबर आमकां मेळ्ळ्या। ह्या रितीन अशा रितीन हे जे हॉस्पिटल आमच्या पेडणे तालुक्या आमच्या पेडण्याच्या नागरिकांक मेळटले म्हाका दिसना की आनी इतली वर्सां आनी 10 वर्सां जायत कशें हॉस्पिटल। तर भितर जर कर्मचारी जर पळोवपाक गेल्यार दोगूच जाण लेबर आसात आनी आमीच भितर गेला जाल्यार ते सुशेगाद बसल्यात थंयसर। हांगासर पळोवपाक गेल्यार अक्षरशः रिती हांगा ताळतंत्र कोणाचोच ना। तुमी हे पळयात हांगासर एक आमच्या गांवांनी गोठो आसता पळय त्या परिस्थितीन हे चल्लेले आसा पळय। हे पळयात ही सद्या परिस्थिती जावन आसा आमच्या एक नवे तुवें हॉस्पिटल जावपाची पळय तेची। ते डेट पे डेट हांगा आमकां दितात ते हॉस्पिटल आयज जातले फाल्यां जातले हे तेंचे जे स्टेटमेंट आसा तर म्हाका दिसना हे तुवें हॉस्पिटल हो गोठो हेंच्यांनी केल्लो आहा। हे पळय कितें केलां पळय हेंच्यांनी आनी वयल्या परिस्थिती पळयात हे पळय। हो सरकाराचो हो आमच्या जनतेचो गोंयच्या जनतेचो हो पळय पयसो हो पळय हो कसो चल्ला तो पळय। हे डिलॅबिलेटेड बिल्डींग आसतली ही नवी बिल्डींग कोण म्हणटाले 2017 ही बिल्डींग तेंच्यांनी रेडी केल्या 2017 जो जनतेचो पयसो मोडून तेंच्यांनी जे हांगासर हे हॉस्पिटल उबें केला। हे हॉस्पिटल हो भूत बंगला। आतांच हांवें नुकतेंच भितर पळयला थंयसर जो डायलिसीस युनिट जो आसा हांवें डॉक्टरा कडेन उलयला थंयसर आनी तेच्या भायर जी कशा तरेचो जी कचरो घाण आसा आनी भितर पेशंट आसात हे हेल्थ ओ आनी कितें हो सरकारान हेचेर खरो अर्थान जाप दिवपाची गरज आसा। जो त्या वेळी आमचे आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हेंच्यांनी जे हे हेल्थ केले ओ आनी कितें केलें हे तेंच्यांनी एक उत्तर दिवपाची गरज आसा। तेंच्यांनी एक 100 बेडेड हॉस्पिटल म्हटला हे हॉस्पिटल ओ भूत बंगला। हे सरकारान खऱ्या अर्थान हेचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा। ते जे कॉन्फरन्स हॉलान बसोन जे आश्वासनां दितात आनी दुसऱ्या दिसा पेपरार हेडींग येता तुवें हॉस्पिटल 3 म्हयन्यांत लोकांना उपलब्ध हो फक्त एक टायमपास जावन येयल्लो आसा। हांव खऱ्या अर्थान आयज मुद्दम येयलो परतून एकदां पळोवपाक कितें एक्टिविटीज हेंच्यांनी केला पळय ती। हे जर पळोवपाक गेल्यार न्हू हे हो एंट्रन्स हॉस्पिटलाचो जो हॉस्पिटल आमच्या तुवें आमचे पेडण्याच्या जनतेक हो हॉस्पिटल दिवपाक तेंच्यांनी सरकारान जो प्रयत्न तेंचे चल्ला जाल्यार भितर लेबर 2 आसात। ह्या रितीन हॉस्पिटल चलतले पळय भितर कुत्रे माजरां भितर कशी भोंवतात ती पळयात तुमी। भायली परिस्थिती पळयात तुमी कशें चल्ला ते। हे पळय हे हॉस्पिटलाचे हे सगळे फुडल्या समोरची सगळी एरिया पळयात आनी हे गाडयो हांगा कशें पार्किंग करून दवरल्यात पळय। ह्या परिस्थितीन हे हॉस्पिटल आमकां उपलब्ध मेळटले हेचेर म्हाका दिसता आदले जे मुख्यमंत्री आमचे आनी मांद्रे मतदारसंघाचे आदले MLA जावन आसा जे श्री लक्ष्मीकांत सर पार्सेकर ह्यांच्यांनी जे हे हॉस्पिटल एक GMCचे एक विंग्स आसतले म्हटलेले 100 बेडेड हॉस्पिटल म्हटलेले तेंच्यांनी। हे खरेंच हॉस्पिटल और आनी कितें हे खऱ्या अर्थान तांकां एक तेचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा। मुख्यमंत्र्यान हेचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा आनी जो हेल्थ मिनिस्टर जावन आसा आमचो TCP आमचो मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हेंच्यांनी सुद्दां उत्तर दिवपाची गरज आसा। हे जर हॉस्पिटल जर खऱ्या अर्थान मना पासून जर तांकां जर हे आमच्या पेडण्याच्या जनतेक तशेंच इतर आमचे जे नेबरर आहात तांकां हे हॉस्पिटल आसा वो आनीक कित्याक आसा कोणाक ते तेंच्यांनी दाखोवन दिवचें। अशेंच हांवें नुकतेंच आयकलां की हे हॉस्पिटल जे कोणाक खंय लिजाक दिवपाक आसात हे कोणाचे तरी एक घशान घालपाक आसा हे प्रयत्न आहा खंय तेंचो। सो अशें जर जालें जाल्यार खंय विंग्स खंय उरले GMCचे विंग्स खंय उरले हे सरकारान हेचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा। आनी हे सरकारान सामान्य लोकांच्या ज्या आमच्या गोंयच्या जनतेचो तेंच्यांनी खेळ करपाची गरज हे तेंच्यांनी बंद करपाचें। हो खेळ चल्लेलो आहा पेडणेकारांचो। हांव स्वता आमची पंचायत बॉडी अलॉंग वीथ बाकीचे पंचायतीचे काही सरपंच पंच मेंबरांनी स्वताहून म्हाका फोन केला आमी स्वता विचारया मुख्यमंत्र्याक वचून मेळया आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक वचून मेळया हे मांद्रे पेडणे मतदारसंघाचो जो MLA आसा पळय आमचो आल्लेकर सर तांकांय मेळया जीत आरोलकर हांकांय मेळया जे आदले आमचे MLA जावन गेल्यात एक्स MLA दयानंद सोपटे भाई हांकांय मेळया तशेंच एक्स चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकांय बी मेळया हेंच्यांनी हांगा प्रतिनिधित्व केल्लें आसा
हे मांद्रे मतदारसंघात आणि पेडणे मतदारसंघात तसेच आमचे बाबू आसगावकर आसा हांकां बी आमी प्रश्न विचारतले की तुम्ही जे नेतृत्व केल्यात या पेडणे मतदारसंघाक आणि मांद्रे मतदारसंघात हो गोठो हांगा करपाक जी आमच्या गोरवांक हांगासर बांदपाक हांगासर नाका जाल्यार घाण करपाक तेंच्यांनी प्रत्यक्ष येवन हांगा उत्तर दिवपाचें जर तेंच्यांनी ते खरेंच जर पेडणेच्या मतदारसंघा बरोबर आसात मांद्रेच्या मतदारसंघा बरोबरच्या नागरिकां बरोबर आसात जाल्यार हे जी हांवें नांवां घेतल्यात हे जे एक्स MLA आनी MLA आनी मिनिस्टर जे जावन गेल्ले हांगा हेंच्यांनी उत्तर दिवपाची गरज आसा तेंच्यांनी ना जाल्यार प्रयत्न करचो पुढाकार घेवचो आणि हे हॉस्पिटला बद्दल हे उत्तर मागपाचें हे मुख्यमंत्र्या कडेन मागपाचें आणि हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागपाचें की हे केन्ना करून दिता जाय ते तुमकां प्रोजेक्ट तुम्ही पयलीं करतात हे हेल्थ हो टायमपास न्हू हांगा जर जो कोण येतलो पळय मनीस तो आपले एक जिवनाशी खेळटलो हांगासर तो आपले एक जीव वाचोवपाक लागून हांगा येतलो हांगा एसीन बसपाक येना कोण हांगासर सो तुमी हेचेर सिरियस रावचे ना जाल्यार आमी हेचेर कितें करपाक जाय न्हू अख्खे पेडणे तालुक्याचो सगळो जनता हांगा उबो रावतलो आणि जे कितें करूंक जाय पळय तेन्ना तुमकां आडोवपाक आमकां हांगा जावचें ना.